गीत गाऊया A17 पेज नंबर 8. Kinantamin daunnya pagkasoba Asti kung sarsa taong supi masa Nuki vunta sao ya povit sakya Iso pun midi kurang katoya Mayam ci Mariam ci pagka Neva lagi magboksong tiam ka Soglia bagi vuntano sorigja Am ci vuelveva curat prartona सगल्यांक तुमकां आयचो दीस तसोच आख्खो आयचो सुमान दुसरो प्राचिताचो सुमान बरो वचूं कुरपेचो म्हूण भाग्यवंत आंतोनीच्या नांवान मागता. आयची मिसाची भेटेंत आमी मागतले हांव मॉविन डिसोजा तारगां दिता उपकार मेळ्ळेले खातीर. तशेंच क्लिविया मिरांडा दिनवासता, क्लेन्सी वेलन्सी काब्राल मेळ्ळेल्या उपकारां खातीर दिनवासता. तशेंच जोनाथन पेरेरा ताचो बर्थडे हे खातीर मागतना जायत्यांनी आपल्यो गरजो मागणी घालूंक लायल्यान मागूंक लायला. सगल्यांचो आमी उगडास करुया, तांचे खातीर मागूंक सांगलां, तांचे खातीर मागुया. एक वस्तोरी सांकवाडे जी तशी सारजोराची बरी पासार जायना, भलायकी बिगडलेली आसा, तांचे खातीर मागूंक लायता. काणकोणची एक वस्तोरी दिनवासता आपले दुवेक भुरग्याचें देणें मेळ्ळेल्या खातीर, तशेंच आपल्या पुताचें काजाराचें थारूंक मागूंक लायता. आनीक एक लई वस्तोरी नावेलीची 16 वर्सांनी तांची पेंडींग आसलेली काम जाल्ल्या खातीर दुनिया देवाचे उपकार आठयता. तशींच 3 जाणां तरणाटी मागूंक लायतात की फाल्यांच्या दिसा तांकां एपॉयंटमेंट आसा भायल्या देशांत वचपाचो. तांचें काम बरे भशेन भाग्यवंतांचे मजतीन तांची चिंतना सगल्यांची शाळती पावूंक करीत भशेन तांचे खातीर मागुया. आनी दुसऱ्यांनी आपणा खातीर मागूंक लायलां, तांचोय उगडास करून हे मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आमी प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या सातोळ्यांत आसां. हो काल एक केरीत काल आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक नोसोनी करचो काळ. देवा आनी पेल्ल्या मदें संधान करचो काळ. The whole Lent is a call for conversion and reconciliation between God and neighbor. आमच्या जिविताची नवसोनी जातोली जाल्यार कावतिकायेन आमचे कोठेपण ओळखूंक गरज, नाजाल्यार भोव अवघड. देवाची सुमूट पाळूंक आनी कोठेपण सोडूंक होच देवाचो उलो आयज ताच्या उतरांतल्यान आयकूंक एक कुरपेचें जिवीत जियोंक ह्या मिसान मागुया. ह्या दुसऱ्या सुमानान दोनी देव आमचें खोटेपण आमचें पातक पयस करूंक उलो करता. पूण जायते फावट ह्याच खोटेपणान ह्याच पातकान आमकां रावूंक आमी रावल्या आनी वावुरल्या हाचें बोगसोणें मागुया. बापान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ह्या बापाच्या मोगाक जेजू आमी भोव अनुपकारी जाल्या. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. पातकांतली आमकां नितळ निर्मळ करूंक तुवें जेजू तुजें रगत वारयलें आनी कुर्सार तुजो प्राण सोडलय. हें तुजें रगत आनी मरण आमच्या जिवितान निर्फोळ जावंक दिनाका. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. पवित्र आत्म्यान आमकां ओतम्या कुडी सयत पवित्र केल्ली. पातक
पूण पातो करून आनी ताचें जिवें मंदीर आमी बोश्टायलीं. जेजू त्याच पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमकां लासूं दी. नव्यान शुद्ध निर्मळ बापाचीं भुरगीं जावं दी. सोमया काकलूत कोर. Somia kaklut kor. सोर पदवीदार देव, आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. Amen. प्रार्थया. सर्वेश्वरा आमच्या दयाळ बापा, तुजे पवित्र सोबेक सदांकाल तुजे काकुतीन सांबाळ. मनीस इतलो वस्कोत की तुजे विणेती पडटा तो पडटा देखून तूंच आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारोणाचे वाटेन चलूंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता आमच्या स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. इसायास प्रवादेचे पुस्तकावेलें वाचप. सोदोमाच्या राजकारभारानो सरस्पराचे उतर आयकात. गोमोराच्या लोकांनो देवाचे सुमूर्ती कान दियात. दुवाक तुमकां नितळ जायात. म्हज्या दोळ्या मुखावेलें तुमचें खोटेपण पयस काडात आनी वायट करूं नाकात. बरें करूंक शिकात. न्याय नीत राखूंक वावरात. कोश्टोतल्यांक आदार दियात. अनाथ भुरग्यांक राखात. विधवांक सांबाळात. येयात उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर. जरी तुमची पातकां तांबडी लाल तरी बर्फा वरी धवी फूल जातलीं तीं. जरी तीं तांबडें भिरोण कशीं तरी कापसा वरी जातलीं धवी. हांव सांगता तें आयकुची तुमकां कशें आसत जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण वायटूच करून रावशात तर तोरसाय तुमकां गिरासतली. सुरेस्पोर आपल्या तोंडी हें सांगता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या येवजणांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुज्या होमूय बी सदांच आसात म्हज्या मुखार. तुज्या घरांतलो आनीक एक पाडको लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिणांतले बोकडी बी म्हाका नाका. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हजी आज्ञा उच्चारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हज्या सुमूर्तीची करता बेपरवाय आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. असली तुजी कर्तुबां आनी हांव ओगोच रावचो. तुज्या सारको म्हाका करूंक सोदताय. जो कोण दिनवासणेचो योद भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. उद्गार. तुमची सगळी पातकां झाडून उडोया म्हणटा सर्वेश्वर. आमी तुमकां एक नवें काळीज आनी एक नवें मन घोडा.
सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसो. मातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांनी आपल्या शिसां लागीं उलोवन जेजून म्हणले, मोइजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिजेव बसल्यात म्हणटोच ते तुमकां सांगतात तितलेंय तुमी करात आनी पाळात, पूण तांच्या कर्तुपां प्रमाणे तुमी चलूं नाकात. कित्याक ते हेरांक सांगतात तें आपुणूच करिनात. जोड आनी तोडून वचो तसलीं वोझीं ते बांदतात आनी दुसऱ्यांच्या भुजांचेर घालतात, पूण तीं उबारूंक आपलें बोट लेगीन लायतशे ना. मनशांक दाखोवंक सगल्यो आपल्यो कोरण्यो करतात देखून मंत्रां पोतरांचीं पोदरां रून रून करीत आसात आनी आपल्या आंगवस्त्राचे गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयल्यो सुवातो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिट्यार आपणाक लोकांन सालाम करप आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवप हीच तांची आसरूच. पूण तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारूं नाकात म्हूण तुमी आशेवं नाकात. कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगलीं भाव भयण. संवसारान कोणाकूच तुमचो बाप म्हणूं नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच ऊंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालचो जाता ताका देव ऊंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतो महानी. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या भारतांत अशी एक चाल आसलेली. आदल्या काळार एक भुरगो गिन्यानान आयलो, ताका मातशी अक्कल आयली म्हणटकूच 7-8 वर्सांचो जातोच ह्या भुरग्याक आवय बापूय एका गुरूचे सुवातीन व्हरून करतालीं. ताका आश्रमान एका घालतालीं त्या गुरूच्या. आनी तो भुरगो तरणाटो जायसर त्याच आश्रमान त्या गुरूच्या हाता खाल वाडटालो, व्हडलो जातालो, सगळे तरेचें शिक्षण घेतालो. आनी सुमार 25 वर्सां 20-25 वर्सां जातोच ताचें सगळें शिकप पुरें जातोच तो आपल्या घरा येतालो. ह्यो आदली आमच्या भारतांत हिंदी एक चाल आसली. आनी त्या आश्रमान कसलें शिक्षण घेताले, त्या आश्रमाचें शिक्षण म्हणजे बोर्डिंगांतलें कशें आतांचे भाशेन सांगतलो जाल्यार. आनी थंयसर शिक्षण कसलें, थंयसर ते वेदास उपनिषद असलें शिक्षण थंय घेताले. आनी हेर वेदास उपनिषद म्हणगेर एक आत्मीक शिक्षण, तें स्पिरिच्युअल टिचींग. कशें जेवचें, कशें चलचें, रीत रोबीस तातूंत आसता. ती कोत्ता म्हणसर तांकां इतलीं वर्सां लागतालीं वेदास आनी उपनिषद शिकता म्हणसर. सगळें संस्कृत भाशेन तें आसलें. आनी शिकवण व्हडले व्हडले गुरू ऋषी मुनी आमच्या देशांतले आदल्या काळा वयले तांणी ती संस्कृत भाशेन सगळें तेंचें बरोवप. तें वेदास आनी उपनिषद खंयच्या धर्माची म्हूण शिकवण न्हय, ती आत्मीक शिकवण, स्पिरिच्युअल टिचिंग्स. आनी ह्या भुरग्यांक तें सगळें शिकप जाल्या उपरांत निमाणें तांचें वरोस म्हणटात तें तैत्तिरीय उपनिषद तें जालें म्हणटकूच तांणी घरा वचपाचें. आनी निमाण्या दिसा तें शिकप जातोच तो गुरू एका भुरग्याक अशें सांगतालो, पळय आतां तूं ह्या आश्रमांतल्यान भायर सरून संवसारांत वेताय. संवसारांत तुका कसलेय मनीस मेळूं, पूण तूं तुजी चाल सारकी सांबाळ. तुजी वागणूक, तुजें वागप संवसारांत दुसऱ्या भाशेन जावचें न्हय.
तुज्या शिक्षणाक हांगासर शिक्षण घेतलाय तुवें तें ताका सोबो सारकें जावचें. कांयचें कांयपणां करूं नाकाय. संवसारान घडये कोत्तेले लोक, तूं करूं नाकाय. तूं म्हजो विद्यार्थी, म्हजो भुरगो कसो, स्टुडंट कसो सोंपता तसलें जिवीत जिये ह्या शिक्षणा प्रमाणे. आनी अशें सांगून 3 वस्तू हो गुरू तांकां एकल्याक सांगतालो. पयले सुवातेर सत्य वद, संस्कृत भाशेन म्हळ्यार सत उलयतलो, सतान चलतलो. भायर कितली फटिंगपणां चलो, हांव फटिंगपणाचो मार्ग आपणावचो ना, स्वताचो मार्ग आपणायतलो. सत्य वद म्हळ्यार स्वतान चलप. हें पयलें कर, अनेम कर जिवितान, असो गुरू सांगतालो. दुसरें म्हळ्यार धर्म मत्सर, म्हळ्यार मनीस कुळाक वायट जाता तसलें कांयच करचो ना. मनीसपणान हांव चलतलो. लजेक पडटात तसल्यो करण्यो हांव करचो ना, हो दुसरो पॉयंट. आनी तिसरे सुवातेर आळसाय करूं नाकाय. बऱ्या कामाक आळसाय करूं नाकाय केन्नाच. शिकपा खातीरूय आळसाय करूं नाकाय. आनीक जायतें शिकपाचें आसा, तुजें शिकप पुरें जावंक ना. हें शिकलाय तें थोडें. शिकोंक आनीक जाणा जावपाक वावूर आनी बरें करपाक कसलीच आळसाय दाखयनाका. ही शिडकावणी दिवन ह्या आश्रमांतलो भायर सरोन वयतना एका भुरग्याक तो गुरू धाडटालो. पयली सुवातेर स्वताचो मनीस जावं, दुसरे सुवातेर मनीसपणान चलूं, मनीसपण ओगडायना जावं, आनी तिसरे सुवातेर आळसाय पयस करूं. आनी शिक्षण कितें घेतलां तें जिवितान घालूं. आनी आपलो भुरगो कसो, आपल्या आश्रमांतलो भुरगो कसो दाखोवं. आयज सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां, तिसरो सुमान आमी पाळटाव, दुसरो सुमान प्राचीत काळाचो आमी पाळटाव मंगळार आयज. आनी आयज दोनूय वाचपांनी दोनूय देव शिडकावणी दिता ती आमी आयकल्या. पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्या वरवीं दोनूय देव शिडकावणी दिता आनी शुभ वर्तमानान जेजू वरवीं. पयल्या वाचपान इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान इसायास प्रवादी एक खोर संदेश दिता. ही गिव्स अ पावरफूल मेसेज. पयले सुवातेर राजकारभाऱ्यांक, सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यानो सर्वेश्वराचें उतर आयकात. गोमोर्राच्या लोकांनो देवाचे सुमूर्तीक कान दियात. पयले सुवातेर राजकारभाऱ्यांक सांगता. ही गिव्स अ पावरफूल मेसेज. कितें ती? टू गेट रीड ऑफ सीन. पातका मेकळे रावूं. कोणाक सांगता? टू द रुलर्स ऑफ सोदोम एंड टू द पीपल ऑफ गोमोर्रा. सोदोमाच्या राजकारभाऱ्यानो देवाचें उतर आयकात. गोमोर्राच्या लोकांनो देवाचे सुमूर्तीक कान दियात. सगल्यांक सांगता. पयली सुवातेर व्हड जुटयेर आसात राजकारभारी पळय तांकां. कित्याक ही जुटी ताका दिल्या, ती देवान दिल्या. देवा कडसून ती आयल्या, उगडास कोत्ता. तुमची वस्तुंगी ती मेळोंक ना. पिलात जेजूक सांगता, तुजेर फॉर्मोण मारपाक वो तुका सुटका दिवपाक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नोकळोय. आनी जेजू ताका उगडास कोत्ता. ती वयर थावन तुका दिवंक नासली जाल्यार ती मेळची नासली, ती तुका मेळोंक ना. म्हणटकूच तूं जबाबदारेचो राजकारभारी. एक फावट एका राजान आपल्या प्रधान बेजबाबदारेन वागलेल्या खातीर ताका मरणाची शिक्षा लावून ताचे आंगाचें चामडें काडून खंय ताच्याच कोदेलाक लायिल्लें. एक शिडकावणी कशी दुसरो येवन कोदेलार बसता पळय ताका. म्हणजे जबाबदारी तर सारकी पाळी नाय तो तुकांय तीच शिक्षा जातली मरणाची. आनी तुजेंय चामडें काडून ह्या कोदेलाक लायतलो. खोर शिडकावणी त्या राजान त्या प्रधानांच्या कुरण्याची ताका दिली. आनी दुसरे येता तांकां एक शिडकावणी दवरली. कित्याक तुका प्रधान कसो हांवें वेंचून काडलेलो, तूं बेजबाबदारेचो जालाय. ह्या खातीर इसायास प्रवादी पयलो चुकलो मारता राजकारभाऱ्यांक. कित्याक राजकारभार करतात, राजा चलता ते भाशेन पोरसां चलताली. राजा कोत्ता तशें पोरसां कोत्ताली. राजा फोलगी, पोरसांय फोलगी. राजाक देव ना, पोरजेकूय देव ना. तांकां सांगता देवाचें आयका, तुमी व्हडले न्हय.
आनी दुसरे सुवातेर पोरजेक सांगता, तुमी म्हजी पोरसां, म्हज्या सुमूर्तीक तुमी कान दिवंक जाय. तुमकां हांवें सोडयल्यान, तुमकां हांवें वेंचून काडल्यान, तुमकां हांवें सांबाळल्यान, वेळा वेळार तुमच्या उल्याक हांव पावलां. म्हजे सुमूर्तीक कान दिया, विसरो नाका. कितें सांगता तो काय धुवात तुमकां म्हणटा, नितळ जायात. मेक युअरसेल्व्स क्लीन बाय रिमुवींग द इवल ऑफ युअर लाईफ्स. तुमच्या जिवितांतले पातो खोटेपण काडून उडोवन नितळ जायात म्हणटा, धुयात तुमकां. कित्याक पातोक आमकां ओतमीक वाटेन मेळे कोत्ता. सीन मेक्स अस स्पिरिच्युअली डर्टी. सीन मेक्स अस अनहोली. अपवित्र करता, आमची पवित्रताय काडून वता पातोक. आमची कुरपा ना करून कुरपेचें जिवीत वगडायता. त्या खातीर पयस कर म्हणटा, धुवात, पातकां मेकळे रावात. गेट रीड ऑफ सीन. Sin distorts our judgment of what is good or evil. बरें कितें वायट कितें तें तुका चिंतपाक पातोक हें तुजें मन भेरें कोत्ता. तुजो जजमेंट चुकता मागीर. जायते फावट आमी म्हणटा, अरे तूं कितें कोत्ताय तें बरें न्हू, सारकें न्हू, तें वायट. पातोक तें देवा मुखार. आनी तो मनीस जायते फावट म्हणटा, हांवें कितें वायट केलां, कोणाचो खून केला, हांवें कोणाक जिवेशी मारला, हांवें कांय वायट करूंक ना. ही मागीर ताची उतरां. इट डिस्टॉर्ट्स आवर जजमेंट. आदाम आनी एव, देवान तांकां सांगलें सगल्या रुखाशीन वचा, त्या रुखाशीन वचूं नाकात म्हूण ती त्या रुखाशीन गेली आनी ते फळूय खाल्ली. खाल्ल्या उपरांत कितें भोगसणें मागूंक गेलीं, देवाशीन सायबा आमी चूक केली, तुवें सांगलेलें तें आमी केलें, आमकां बोगोस ना. लिपोन रावलीं. देव तांचे सोदीक गेलो. आपणें पातोक केला म्हणून आनी विचारल्यार पोत्यान ताणें मानून घेतलें ना. सीन डिस्टॉर्ट्स आवर जजमेंट वॉट इज गूड ऑर इवल. बरें कितें वायट तें समजना. ती तेंच करूंक लागली. कितें केलें तुवें बायल दिल्ली न्हू, ताणें दिलें, हांवें खाल्लें. तिका विचारलें तुवें कितें केलें, ताणें म्हाका ताळणी घातली आनी कोणें सैतानान. म्हणटकूच जजमेंट सारको ना. आमचें मन भेड्डें कोत्ता, दड्डें कोत्ता. बरें कितें वायट तें मागीर समजना पातकान आसलेल्या मनशाक. आबेल आनी कायन भाव कायनान आबेलाचो खून केलो, आपल्याच भावाक मारून उडयलो नाटकायेन बरोवन. देवाशीन वचून भोगसणें, सायबा हांवें खून केलो, म्हाका बोगोस, म्हाका माफ कर. म्हज्या भावाचो जीव घेतलो, हांवें घात केलो. ताच्या बायल भुरग्यांक हांवें अनाथ केली. म्हटलें ना. वयल्यान देवूच ताचे सोदीक गेलो आनी ताका विचारलो, कितें केलें तुवें, तुजो भाव खंय आसा? तो म्हणटा, म्हाका खबर ना, तो ते वाटेन खंय आसतलो. म्हाका कित्याक विचारता? हांव ताचो राखणदार न्हय, हांव ताचो सेक्युरिटी न्हय, हांव ताचो PA न्हय. हें तें सीन मेक्स आवर जजमेंट, डिस्टॉर्ट्स आवर जजमेंट ऑफ वॉट इज गूड ऑर इवल. त्या खातीर हें पातोक पयस करप. बरें वायट तें मागीर तुका समजना. इट किल्स आवर मोटिवेशन टू डू गूड. बरें करपाचें आमकां आडायता. मागीर पातकान आसलेलो मनीस तो आनी बरें करूंक कांय पावच ना. इट किल्स आवर मोटिवेशन टू डू गूड. कांय मागीर बरें जायना पातकी मनशाच्या हातांतल्यान. सगलें वायटूच, खोटेपणूच, विखाळ वातावरण सरभोंवती कोत्ता. इंडोनेशिया ह्या देशांत एक झाड आसा, विखाडें झाड. त्या झाडाचें नांव उपासाचें झाड. उपास ट्री इंग्लीश भाशेन म्हणटा, उपास ट्री. आनी तें झाड खंय आपणा भोंवतणी वाडटा तितलें दाट झाड तें. तातूंतल्यान विखाडो कसो एक पदार्थ तें सोडटा, एक ज्यूस कसो सोडटा. आनी ह्या सरभोंवती ताचे झाडां आसता तितलीं तें मारून उडयता. इट किल्स तेम. बारीक बारीक ल्हान झाडां जातात सकल,
त्या व्हडल्या झाडां पोंदाक हीं सगळीं मोत्तात, मारून उडयता तें झाड उपास ट्री. हें इंडोनेशियाक आसा खंय जायते कडेन तें मेवता, थोडे थोडे कडेन मेळटा खंय तें. ताचे सरभोंवती सगळीं झाडांक ते मारून उडयता. ते भाशेन एक पातकी मनीस तो आनी खोटेपणूच कोत्ता. पातोक आमकां बरें करपाक हाडायता. इट किल्स आवर मोटिवेशन टू डू गूड. हे खातीर आमकां इजायास प्रवादी सगल्यांक उलो मारतात, धुवात तुमकां नितळ जायात, म्हज्या दोळ्यां मुखावेलें तुमचें पातोक, तुमचें खोटेपण पयस काडात. हे कित्याक सांगता? हे लोक, हे राजकारणी सगळे येवन त्या भाशेन भेटवण्यो भेटयताले, मंदिरांत येताले, आपली मागणी गायनाक वताले आनी असलें जिवीत जियेताले. तांचे मदें नीत नासली, कश्टावतल्यांक आदार दिवप ना, न्याय नीत पाळप ना, अनाथ भुरग्यांक सगल्यांची बेपरवा आनी असलें जिवीत जियोवन ते मंदिरांत. दोनी देव म्हणटा, असली तुमच्यो भेटवण्यो म्हाका नाका, तुमच्या गायनाची म्हाका वाज आयल्या, तुमच्या ह्या भेटवण्यो पोवन पोवन म्हाका वीट आयल्या, म्हजे कान धांपता, म्हजे दोळे धांपता, पयस काडात. we need to perform acts that are pleasing to God. हें जेजू शुभ वर्तमानांत सांगता. आमी कितें कोत्ता त्यो कोरन्यो देवाक मानता तसल्यो जावंक जाय. शुभ वर्तमानानूय जेजू तेंच सांगता फारिजेवांक पळोवन. He denounces their hypocrisy, their pride and hypocrisy. तुमी कोत्तात तें एकदम वायट. भायल्यान तुमी सगळीं फिसां लावन भोंवतात, पूण भितरल्यान तुमी पोकळ. तुमचे भितर काळीज ना, फातर आसात. कित्याक ते मनशाक पडल्यार पोत्यान ते कोणाक पळयनासले. अशेंच तायट मानीन बूक घेवन, देवाचें पुस्तक घेवन ते भोंवताले व्हडले झगे घालून. कुशीक कोण पडल्यार पोत्यान ते पळयनासले. दुसऱ्याची चुरचुरेदान मोग ना कोणाक पळोवप. हें तें देवाक माननासलेल्यो कोरन्यो ते करताले आनी भायल्यान बेश्टेयो रिती पाळटाले. त्या खातीर हें सगलें म्हज्या दोळ्या मुखा वयलें पयस काडात म्हूण दोनी देव सांगता. पोतो उगडास कोता, येयात, पळोवया, उलोवया. तुमची पातकां कितलीं खोटीं जालीं, तुमी पातकान तांबडी जाल्यार लेगून हांव ती नितळ कोता. हांव बक्षितां सारकें जायात. सोक्रेटीस हो जाणारो मनीस म्हणटालो, एन अनएक्झामिन्ड लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग. बरीं उतरां. एन अनएक्झामिन्ड लायफ इज नॉट वर्थ लिवींग. जिविताचेर नदर घालिना तसलें जिवीत, हे जिविताक त्या अर्थ ना म्हणटा अनएक्झामिन्ड लायफ. प्राचीत काळ आमकां तेंच आमच्या जिविताचेर लक्ष घालपाक, हांव खंयच्या बेसार आसां, वांकडे वाटेर आसां, सारके वाट हांव चलतां, ताचेर नदर घालपाक आमकां उलोवप. आयज देवाचें उतर तेंच आमकां सांगता. शिडकावणी. गांधीजीक खंय एक फावट कोणें विचारलें, बापूजी तुका फुडारा विशीं कितें दिसता? तेन्ना गांधीजीन सांगलें खंय, म्हाका शिकलेल्याच मनशाचो चड हुस्को जाला. कित्याक जितलो मनीस शिकता तितलो मनीस धारुण जाता, ताच्या काळजांतलो मोगूच आटोन वयता. ह्या खातीर शिकलेल्या मनशाचीच म्हाका चड भिरांत दिसता फुडारा विशीं. बरेपणान तांचे वरवीं मेळचें ना. आनी तें सोप. आमकां मातशें कितें शिकप मेळ्ळें, 2 घंटा आमी शिकल्या म्हणटकूच आमचें गर्व चडटा, आमची मिजास वाडटा, तो मोग मागीर आडटा. मोग ना थंय मागीर कांय ना. ही गांधीजीचीं उतरां. ह्याच खातीर आयज देव आमकां सांगता, बरें करूंक शिकात, न्याय नीत राखूंक वावरात. बरें करूंक शिकात. लर्न टू डू गूड, एवॉयड इवल. दोनया देवाचीं उतरां. आनी आमी बरें कशें करतले? हांव साद्यो वस्तू, व्हडल्यो वस्तू करपाक गरज. धाकटो उलो मारता प्राचीत काळान हेंच आमी करूंक गरज. सुरवातीच्या दिसा गोबोर घालता त्या दिसा आमी तें केलां. दान धर्म करप, मागणे उपास, हें देवाक मानता, बापाक मानता तसलें करप. शुभ वर्तमानानूय आमी आयकलां. लोकांक दाखोवंक न्हय, बापाक तुमच्यो बऱ्यो करुन्यो पळोवंक, सरकार आसा त्या बापाक संतोश भोगूंक. ह्यो त्यो बऱ्यो करुन्यो. आनी कश्यो आमी करतले? हांव साद्यो वस्तू करूं. एक फावट लंडन देशांतली खबर ही, थंडाय पडटाली आनी एकलो भिकारी
धाकट्या इस्टुलार बसून एका शारांत कोनशाक बसून रेबेक वाजयतालो. सादें रेबेक तशें भिकारी तो, आनी आपलो कांसो ताणें दवरलेलो भिकेक कितें आयकॉन म्युजीक घालपाक लोकांक. इतली थंडी पडलेली ताची बोटां त्या रेबेकाचेर सारकीं बसोन आसलीं आनी तें आयकोंक बरें दिसनासलें. बेसुरान तो वाजयतालो, आवट ऑफ ट्यून. कोण ताचेर लक्ष घालिनासलो, तें आयकोंक वीट येताली तें वाजोवप ताचें. कित्याक ताची बोटां ती लागून थंडाय सारकी पडलेली. तो कुड्डोय आसलो, जाणटो आसलो. तितल्यान एकलो बरो सूट बूट घातलेलो न्हेसोन आयिल्लो मनीस ताचे शिंगेलो. ताच्या कांशान पयलीं एकूय पयसो पडोंक ना. आनी ताणें ताका विचारलें, कांय पडोंक ना? ओके, डोंट वरी, म्हजे लागीं तुजें तें रेबेक दी. आनी ताणें तें मातशें ट्युनींग केलें आनी सुंदर म्युजीक त्या रेबेकाचेर, तो साद्या रेबेकाचेर तो वाजोवंक लागलो. आनी तें म्युजीक आयकोन सगलो लोक धांवून आयलो. पीपल वर मेजमरायज्ड बाय दॅट म्युजीक. सुमार 10 मिनूट ताणें तें म्युजीक ताच्या भिकाऱ्याच्या त्या रेबेकाचेर, साद्या रेबेकाचेर वाजयलें. लोक तें आयकोन धांवून आयलो आनी सरभोंवती एकठांय जालो. 10 मिनूट वाजयल्या उपरांत आपलें चेपें काडलें ताणें आनी पास केलें. तुमी घालपाक टिप्स कोणाक? त्या भिकाऱ्याक. ताचें तें रोकडेंच चेपें पयशांनी, व्हडलीं व्हडलीं नोटां शेवटे पडले. बरी ताची जोड जाली त्या दिसा. ताणें काडून त्या भिकाऱ्याक दिली. हें घे आनी वच, सुसेगात राव. आनी तो भिकारी इतलो खुशाल जालो, सायबा तूं कोण? कशें तुजे उपकार आठोवं? तुजें नांव कितें? मे आय नो युअर नेम? आनी त्या मनशान सांगलें तेन्ना, म्हजें नांव पागानिनी. हो पागानिनी म्हणटात तो एक सादो चिल्लर म्युजिशियन न्हय. ही इज वन ऑफ द वर्ल्ड्स ग्रेटस्ट म्युजिशियन्स. ताणें ही करून गेली. पयशे दिवंक ना, देवान दिल्लो गूण वाजोवपाचो. व्हडलो रेबेकिस्ट, वायलिनिस्ट. आनी संवसारांतलो नांव असतो म्युजिशियन. रस्त्या वयलें तें रेबेक घेवन त्या भिकाऱ्याचें ताच्या ताटान पयशे घालून दाखयले घडये भितर. इती देवान गूण दिला, बरें कर, लर्न टू डू गूड. हें तें सादी वस्त, व्हडलें करूंक ना. गूण दिलो, 10 मिनूट वाजयलें, ताचो पोटलो बोल्लो ताका दिलो. तशीच आनीक एक लंडनची खबर. एक फावट असोच एकलो वाटसूर गोरमेच्या दिसा चलत वयतालो. द रोड वॉज डस्टी. धुल्ल्यान भरलेलो रस्तो. गरमी दीस माथ्यार कडक आसलो आनी तो चलतालो. चलता चलता बरोच पयस पावल्या उपरांत ताका एक बोर्ड दिश्टी पडलो. त्या बोर्डाचेर बरयल्लें, इफ यू आर थर्स्टी ड्रिंक. थंयसर उदकाची झर आसलेली धाकटी लागींच. ती बोर्ड मारलेलो ताणें, इफ यू आर थर्स्टी ड्रिंक. ताने लाय पिये. आनी तो वचोन तें झरीचें उदक पियेता आनी मनानूच त्या मनशाक बोर्ड दिनवासता. मातसो मुखार गेल्यार ताका आनीक एक बांक दिश्टी पडटा एका झाडा पोंदाक. आवंतात बांक ताका दिश्टी पडटा. कम्फर्टेबल बेंच अंडर अ शेडी ट्री. आनी तिचोर बरयलां, एक तोकटो बरयला, इफ यू आर टायर्ड रेस्ट अ वायल. थकलाय मातसो विसव घे ह्या बांकाचेर. व्हडलो बांक, कम्फर्टेबल. आनी तो थंयसर विसव घेता मातसो. आनीक मातसो मुखार चल्ल्यार ताका आनीक एक 2-4 बास्केटी फ्रुटांनी भरलेल्यो मेळटात. आपोल आसात आनी दुसरी फ्रुट्स आसात. आनी थंयसर बरयलां, एक तोकटो बरयला, इफ यू आर हंग्री सर्व युअर सेल्फ. तूं भुकेलाय खा. आनी हे वाटेक हे तोकटे पळोवन आनी हे वस्तू पळोवन हो मनीस इतलो खुशाल जालो. कोण काय वो? हू इज दीस अननोन बेनिफॅक्टर? आय मस्ट सी. आनी तो तसोच मुखार वयता तेन्ना ताका एक निमाणें एक खोप दिश्टी पडटा. आनी ते खोपीशीन भायल्यान एकलो जाणटो बसोन आसा आनी तो म्हणटा, गॉड्स ब्लेसिंग्स अपॉन यू. देवाचे तुजेर आशिर्वाद आसूं असो तो जाणटेलो ह्या मनशाक पळोवन म्हणटा खंय. आनी तो मनीस ताका म्हणटा, इट इज युअर ब्लेसिंग्स आय हॅव एन्जॉयड एज आय केम अप द डस्टी रोड. ह्या
धुल्ल्यान भरलेल्या रस्त्यांतल्यान चलतना हांवें ती बरेपणां तुजे लागच्यान घेतल्यान. आनी तो म्हणटा, आनी तो ताका विचारता, हें तुका कोणें खंयच्यान तुका ही स्फूर्ती आयली ह्यो वस्तू करपाक, तें उदक दिवपाक, ते बांक दवरपाक, फळां दवरपाक. तेन्ना तो म्हणटा, हें सगळें देवान दिलां. गॉड हॅज गिवन अस ट्रीज, शेड, वॉटर. all I can do is share this blessing, is to share these blessings with the tired, weary traveler. थकलेल्यांक हें कितें दिवपाक. इट इज द लिस्ट आय कॅन डू. हेंच म्हज्यान करूंक जाता. आनी हो मनीस स्ट्रेंजर, हो वाटसूर आसलो, चलोन वयतालो, तो सादो मनीस न्हय, तो एक व्हडलो बरोवपी, कवी, फेमस पोएट. आनी ताणें एक व्हडली कविता ताचेरूच एक बरयली, ताचे लागच्यान स्फूर्ती घेवन ह्या जाणट्या मनशा लागच्यान. द हावज बाय द सायड ऑफ द रोड ही फामाद कविता ताणें ह्याच मनशा वयर हे अनुभव मेवल्या उपरांत बरयली. त्या बरोवप्याचें नांव जावन आसा सॅम वॉल्टर फॉस. हो इंग्लीश कवी, बरोवपी. साद्यो वस्तू करून आमी बऱ्यो पसरावंक जाता. हेंच आमी ह्या प्राचीत काळान वरी करून ह्या उरलेल्या सुमानांनी आमी करूं आनी कितें तरी आमच्या जिविताचें परिवर्तन जालां म्हूण आमी दाखोवंक वावरुया. जितलें आमी बरें करता तितलीं अदीक बेसांवां आमी घेवंक पावतले. चायनीज भाशेन एक म्हणणी आसा, इफ यू वॉन्ट टू बी हॅपी फॉर एन आवर, टेक अ नॅप. एका वराक तूं सुखी रावंक सोदताय, खुशाल रावंक सोदताय, एका वर झेम काड म्हणटा, टेक अ नॅप. If you want to be happy for a day, go out for a picnic. एका दिसाक तूं खुशाल जावंक सोदताय, पिकनीक एक वच म्हणटा. एका दिसाची पिकनीक आसता. If you want to be happy for a month, get married म्हणटा. एक म्हयनोभर तुका खुशाल रावंक सोदताय जाल्यार काजार जा म्हणटा. एका म्हयन्यान तें काजार मागीर सदांचें जाता. मागीर खुशालकाय काबार जाता. If you want to be happy for a year, एका वर्साक तूं खुशाल रावंक सोदताय जाल्यार म्हणटा कितें जोड, कितें दोन पयशे सांबाळ, मागीर तेंच जिवीत जाता, वाज येता एका वर्सा उपरांत. आनी तो म्हणटा, ती म्हणणें मागीर तांची निमाणें सांगता, इफ यू वॉन्ट टू बी हॅपी फॉर अ लायफ टायम, डू गूड टू अदर्स, सर्व अदर्स. गो आउट अँड डू गूड टू अदर्स, गो आउट अँड सर्व अदर्स. चायनीज भाशेन ही म्हणणी आसा. अशें तर आमी ल्हान ल्हान वस्तूंनी देवाचें बरें करूंक शिकात, वायट सोडात म्हूण सांगता जाल्यार आमकांय वो आमी घेवया अदीक करून ह्या प्राचीत काळान. आनी जी आमी भक्ती करता, जावं ती प्राचिताची खुर्साची वाट आनी हेर आमी भक्ती करता, ती फेल्याच्या मोगा वरवीं देवाक मानता तसली जावंक भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून ही मिसाची बॅग फुडें व्हरूया. उबी रावन थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोचेक तांबो नासतना नोसोरणीची बरी खबर परगटूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. Dowyar Baba, Dowyar Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आयज समाजान वेता थंय कोटेपण, राग, द्वेष वाडत वेता. तर देवाच्या उतराच्या आदारान आमची काळजां दारून न्हय पूण देव कालकुतीन बरोवंक बापाचो आदार मागुया. Dowyar Baba, Dowyar Baba, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. सृश्टीत देवाचें बरेपण, देवाचो मोग मनशां ताय वर्णिता. तर ती दुडवांची आशेक आनी आपल्या फायद्याक इबाणी ना जावंक पूण फुडले पिळगेक ती सांबाळूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. Dowyar Baba,
दोयार बापा आमचे मागणे तू ऐकून घे आमचे मागणे तू ऐकून घे ओ मोगाळ बापा तुवें आमकां आयच्या दिसा बरें करूंक आनी वायट सोडूंक पातक सोडूंक उलो मारलाय आमी सदांच बरें करूंक पेल्या सोबें तुज्या पुतान केलां ते भाशेन सैमा सोबें बरेंपण करूंक दाखोवंक मोनजाती सोबें बरेंपण दाखोवंक आनी हे भाशेन सगळे सृश्टीक आमी मान दिवंक सगळे सृश्टीचोय बरे भाशेन आमी मोग करूंक शिकूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C15 पेज नंबर 34. देवा उतो आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला जबाब जावं दी जिविताचो मोगान केले भेटवणेचो बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता बापा तुझे उतर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता म्हज्या बाबणीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विचारवाक सर्विस्पोर मानून घेऊ. दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर संवसारीक खोटेपणांतली आमकां धुवन काड आनी हे पास्क परबेच्या समयार स्वर्गीची देणी घेवंक आमकां पावय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काहळ जावं बहारूया आमी ती सर्वेस्परताय उपाता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मोनान आनी नितळ काळजान पास्कांचो गूट संतोषान समोरूंक तयार जावच्या तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय तुजी आमच्या बापाची मोगान भोक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगळे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुचताय जेजूच्या जिविताची वर्ती घोडिता आमी समोरुमता तांचेच वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दोळबारां सांगाती तुजी स्तुती निरंतरी आमी गायता. Dolbaranzo sorvespor tu Sorgani samsar bolya Tuja voivovan Unsorgi tuka zoizor Sorvespora cenavi Yetata kazoi Unsorgi tuka zoizor बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कोड आनीक रगत आपले खोशेन कोश्ट मरण सोजोगवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो गादीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो
तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गोट परगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù নব্যারে তোলো. Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù নব্যারে তোলো. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनीक हो जिविताचो उंडो आनीक ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची मिसाची भेटेन वांटो घेतल्यांची, मिसाची भेट पळयतल्यांची, मिसाची भेट भेटयल्या तांची, आपली मागणी घातल्यान तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काडी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासना. सिराकाच्या पुस्तकान 28व्या वेसोरान 13वे ओडीन आमकां मेळटा. बूक ऑफ सिराक चॅप्टर 28:13 वर्स. जो मनीस आपली पातकां लिपयता ताची उदरगत जायना. द वन हू हायड्स हिज सीन, ही वील नेवर हॅव पीस, ही वील नेवर बी हॅपी. आमची पातकां लिपोवंक न्हय. दोनी देव सांगता कितलींय वायट जाल्यार खूब सारा जा, उक्ती कर, हांव ती धवी करतलो. तांबडी लेगून जाल्यार धवी करतलो. बरें करूंक शीक. होच देवाचो उलो आमच्या कानार घेवन आमी आमचें पातक सोडूं, बऱ्याक आमी बऱ्यो करून आदारूं. आमकां ह्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या जिण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनीक सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत सगळें आपल्या जिवितान बरें केलें बरें शिंपडायलें आमकांय असलें जिवीत जिवंक आयच्या दिसा उलो करता. ताच्या जेवणांत वांटो घेवंक आनी बरें शिंपडावंक आपयल्लीं सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Jesu boria kolia, Jesus swadik bolia, surgit down to Deolo, sodo makailu. Jesu boria kolia, Jesus swadik bolia, surgit down to Deolo, sodu makairu. Citai war maka boy suru sunaka pole autishini tukang sukong kiri citai war maka boy suru sunaka. तुजी विस्मित हांव वर्णितां तुज्या निमती हांव संतोश भरीत जातां आनंदान मुरगोडटां आनी तुज्या नांवाच्या मानाक ही स्तोत्रां गायतां भोव वर्त्या देवा. प्रार्थोया.
कोनवाड्या बापा तुझ्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी ही केल्याय ताचे वरवीं आमकां निरंतरी तुजो आदार दी आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणी क्रिस्ती भोक्तीचें जिवीत जायशें कर हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे सर्वोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वायट सोडात बरें करात हेंच करूंक जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडदकार. भोव फळादीक मागणें भाग्यवंत आंतोनी ही भाग्यवंता भाग्यवंता सात हातून सांतातून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा आणि मोवाळा त्या उलोवपाच्या पंचा मोगा पासो पासत जो तुवें तुवें देवाचो केलोय केलोय त्या तुज्या तुझ्या वाखाणलेल्या कांडोल्या शेकुणा पासो पासत आनी आणि सावरोन आसलेल्या सावरोन आसलेल्या मोगा पासो मोगा पासत जो पेल्या सोबे पेल्या सोबे तुवें तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्यापोरी आनी कोणूच आनी कोणूच भोगताक भोगताक दिलें ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत आनी तूं तूं सदांच सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूं उचारूं तें उतर तें उतर गरजेवंतांचें गरजेवंतांचें मागणें आयकून मागणें आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोबें तुजें सोबें केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चडफडटेल्या सोबें चडफडटेल्या सोबें तुजें काडीज तुजें काडीज चुरचुरतालें चुरचुरतालें दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापांची मागणी मागणी आयकून आयकून मेलेल्यांक पर्यंत मेल्ल्यांक पर्यंत तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेजो कोरिनेजो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायरावून भायरावून पातोक पातोक पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय आनी पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगोर दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली आसली. ती रावून ती रावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय बोवूस फळादीक बोवूस फळादीक म्हूण जाणा जाणा जावं जावं हांव तिमीर हांव पडला तिमीर पडला. तुज्या इमाजी मुखार इमाजी मुखार आनी सगळ्या आनी विस्वासान सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हाका म्हूण उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज ह्या वेळार भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागता हांव मागता ती वोस ती वोस म्हाका मेळूंक म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची एके पर्यंत मिलाग्रीची पर्यंत गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना कित्याक कित्याक वडतलो नाय वडतलो नाय तूं तूं. तोच मिलाग्रींचो मिलाग्रींचो धोनी धोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या उतरांत एकाच उतरांत वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा आनी मोगाडा भोगता भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दयाळ दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे आनी चुरचुऱ्यांचे जावन आसले जावन आसले. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानान कानान जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगी तुजे वेंगी खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो म्हज्या मागण्या म्हज्या मागण्या फळ फळ मेळूं मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर उतर आनी म्हजें आनी म्हजें किरकोळ किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काळीज दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतले रावतले. आमेन आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षतांव तशी आमची पातकां बुगूस आनी आमकां ताल्लींत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश वत आयसा वस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यन मरी देवाची माई आमा पापयां खातीर
विनत कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं, तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक, जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आनी सात आतोनीचे विनवणे चोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Sant'Antonin Bocta, Sant'Antonin Bocta, Vigiaci Curicia. Tuja grontar kelta, tuja grontar kelta, Paluk Jesu rasa. Tuja grontar kelta, tuja grontar kelta, Paluk Jesu rasa.